बायलांची सुरक्षा प्रायमरी अँड पर्सनल कन्सिडरेशन जाय गव्हर्मेंटा तर्फे. आतां जें गोंयांत चल्लां, बायलो सेफ आसा काय कितें हो प्रश्न व्हडलो. सावथ गोंयांत तरी भुरगीं, ल्हान भुरग्यांक पळून वतात, व्हरतात आनी एक केस आयला जे जाग्याचेर ताका किडनॅप करपाक सुद्दां, बाय इन्स बसून, बायकार बसून किडनॅप करपाचें सुद्दां जालां. म्हणजे आमी बायलांक जाय ती सुरक्षा सरकार दिता काय कितें? आनी जें गोंयांत चल्लां ऑल ओवर, हातूंत खंयचे वाटेन बायलो सेफ आसा? आमी हाडटात एंटरटेनमेंट गोंयांत, जातूंत आमी बायलांचें एक्सप्लॉयटेशन करता. We exploit women, whether they are foreign women, they are women from outside Goa or wherever they are women. तांचे हांगा एक्सप्लॉयटेड. डान्स बार ओपन केल्यान, बॉम्बे बंद केली, पूण आमच्या सरकारान अजून पर्यंत दोळे उगडूंक ना. हाका लागून जे प्रोजेक्शन बायलांचें जाता एज कमोडिटीज, म्हणजे विक्री करपा जाता तांची, ट्रॅफिकींग करपा जाता तांचें, तातूंतल्यान अनवॉन्टेड फोर्सीस गोंया येतात. कजिनो पळय, कजिनोत सुद्दां बायलांचें एक्सप्लॉयटेशन जाता. तूं म्हणटलो कशें काय म्हणून. गोवा जे थंय वतात ते आख्खे म्हयन्याची आपले पगार थंय वतयतात, सोंपयतात, घरा येतात. फायनान्शियल लॉसीस जाता. ताका लागून घरांत झगडीं जातात, ताका लागून अत्याचार जातात बायलांचेर. तर आमकां सुरक्षा आसा खंय? म्हाका दिसता 8 मार्च सेलिब्रेशन करचें काय आमी एग्जामिनेशन ऑफ our conscience करचें की गोंयांत आमी बायलांक सुरक्षीत राखता काय कितें? तांचे इक्वल हक, रायट टू जस्टीस तांकां मेळटा काय कितें? आनी तेच बरोबर जे पुलीस आमचे आमकां सुरक्षा दिवपाक सोदतात, तांचे कडेन enough man power, enough vehicles, enough technological knowledge आसा काय कितें? हें सगळें सरकारान मनान घेवन हाचेर लक्ष घालचें, हीच म्हजी मागणी. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.